नमस्कार आणि येवकार तुमकां आमच्या सप्तकी कार्यावळीत जागोर आणि आयचो जागोर आमी घेवन येतात एका खूबच म्हत्वाच्या प्रश्नाचेर जो प्रश्न फाटली कितलीशीच वर्सां तुमच्या दर एकल्याच्या मनात सतायता तुमी दर एकले उलयतात पूण जाहीरपणान ताजेर वाच्यता जायनाशिल्ली अशे तरेचो सुप्रीम कोर्टाक लागून आज ह्या प्रश्नाक वाचे फुटले आणि ताका लागून हो प्रश्न आमी तुमचे मुखार घेवन येतात। आयचो विशय आसा अनधिकृत धर्मीक थळां म्हणजे अनऑथोरायज्ड रिलिजियस स्ट्रक्चर्स जी आमकां रस्त्यार दिसतात वचत थंय दिसतात ताका लागून ट्रॅफिकेक त्रास जाता लोकांक त्रास जाता अशे सगळे तरेचे जाता आनी तरीकय आमी हाजेर ओगी असतात। ह्या गजालीचेर उलोवपाक आमचे कडेन हांगा 3 मनीस आसात आणि तिनी धर्माचे प्रतिनिधी आमी हांगा हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। तातूंतले पयले आसात श्री असिफ हुसेन जे जावन आसात जमाते इस्लाम हिंद ही गोंयची एक नामनेची संस्था आसा मुस्लिमांची खूप प्रोग्रेसिव्ह प्रागतिक रित्या विचार करता ताजे ते प्रतिनिधी जावन आसात। दुसरे आमचे कडेन जावन आसात ते चर्चीचे गोंयची चर्च जी आसा ते चर्चीचे अधिकृत प्रतिनिधी फादर लॉयोला पेरेरा। फादर लॉयोला पेरेरा हे बिशपाचे प्रतिनिधी आसात गोंयच्या चर्चीचे प्रतिनिधी आसात ते चर्चीच्या वतीन उलयतले। आणि तिसरे आमचे बरोबर आसात ते श्री जयेश थळी जे फाटी मंदिराचो प्रश्न जालो आणि मंदिरां वचत थंय जावपाक लागली तेन्ना मंदिर सुरक्षा समिती तयार जाली त्या मंदिर सुरक्षा समितीचे ते निमंत्रक जावन आसात आणि त्याच बरोबर हिंदू जनजागृती समिती आसा ताजेय ते प्रतिनिधी जावन आसात। तुमकां तिगांयकय आमच्या स्टुडिओ भितर येवकार आणि आयचो विशय थोडके भितर हांवें सांगिल्लो आसाच। फादर आमी तुमचे कडल्यान सुरवात करया। ओके फादर खूब जाले खुरीस वचत थंय खुरीस रस्त्याचेर आनी वचत थंय लोकांक त्रास जातात कितले एक्सिडेंट जातात लोकांक वचपाक वाट ना अशे तरेन तुमकां दिसता हे खुरीस जावं बाकीची स्ट्रक्चर्स रस्त्यार खऱ्यांनीच गरजेची आसात? एक्सिडेंट जातात म्हणलें तुवें म्हाका दिसता चडशे खुरीस रस्त्याचेर आसात पळय ते एक्सिडेंट जाला देखून ते उंच चल्ल्यात कोण तरी मेलो आनी ताच्या उगडासाक थंय पावतूच तुमी एक नोमानमेरी म्हणा आनी देवाक उलो करात ताचे पासत ह्या खातीर ते खुरीस आयल्यात चडशे रस्त्या कडेन आसा पळय ते सो ते लोकान हें केल्यात ते आमचे मिन्स चर्च ऑथॉरिटीची हे परवानगी वो एक हें आसा तशें ना त्या लोकांनूच एक फॅमिलीन उबारल्या त्या गांवच्या लोकांन उबारल्या तशें चडशें। ओके फक्त इतलेंच सांगा म्हाका फादर दुसरे हांचे कडेन वचचे पयलीं की आतां सुप्रीम कोर्टान सांगलां आनी ताका लागून काडपाचें काम सुरू जातलें रोखडेंच जवळ जवळ 856 स्ट्रक्चर्स वेर आयडेंटिफाय पूण तातूंत भितर चुकून थोडी कांय प्रायवेट आनी कांय बाकीच्यो गजाली आयल्यो सो दे आर रिसर्वेईंग इट परत करतले पूण काडटले हे काडचें काय ना हाजें तुमकां कितें दिसता? आमी कॉमन गूड पडोवंक जाय न्हय जरी तर रस्त्याचेर वेतल्या ट्रॅफिकाक लागून डिफिकल्टी आसा ती पयले सुवातेर येवंक जाय न्हू that has to be a priority. So the people who have erected that cross or any other structure should be contacted and told, and especially if it's an unauthorized structure. Now that also you have to see what type of authorization, who has given that authorization and all that. So if it is proved that it's unauthorized, that there's no authorization for that structure, of course you will have to approach the persons who have erected that and get it done. ओके जयेश तुजी म्हणणें कितें कितें अशे तरेचो आर्ग्युमेंट सदांच आयकुपाक येता तांणी खुरूस उबारलो म्हणून आमी घुमटी उबारली कळ्ळें न्ही पूण शेवटी अशें जालें की एक जाग्यार 2 स्ट्रक्चर्स आयली आनी परत लोकांक त्रास जातात म्हणून हें जालें आनी ताका लागून सुप्रीम कोर्टाक डिसिजन घेवचें पडलें। तुमचो स्टँड कितें एक्झॅक्टली ह्या गजालीचेर ही अशी तरेची स्ट्रक्चर्स आसचीं काय नासचीं काय वचचीं काय उरचीं दवरचीं कितें करचें? हातून मुख्य म्हणजे सगळ्यांत महत्वाचो भाग पळोवंक जाय आसलो तो म्हणजे धर्मशास्त्र कितें म्हणटा ह्या संदर्भात। आता हे जे उबे जाल्ले आसा म्हणटा घुमटी आसूं किंवा आनी कितें हो जो भाग आसा हो थंय देवाची तांकां प्रचिती आयली आनी ती प्रचिती आयल्या नंतर तांकां ते जाणवलें की हांगासर ते स्थान आसा आनी मागीर ते स्थानाचो थंय घुमटी उबी जाली अशा तरेन केल्लें आसा। आनी हे धर्मशास्त्रान अशें दिल्लें आसा आतां जंय जलदेवता आसता तळे आसा थंय जलदेवता आसता किंवा वृक्ष आसा थंय वनदेवता आसा अशा देवतांच्या अभ्यासानुसार त्या देवताची प्रचिती आनी ते स्थान अशें म्हणून ते उबारलेले आसा। अशेंच महत्व आसा म्हणजे स्थान देवता आसा क्षेत्रपाल देवता आसा आनी ते वेवस्थीत तशें अभ्यास करून त्या ठिकाणी उबारलेले आसा। आतां ऑथॉरिटीचो भाग किंवा हो जो भाग आसा आतां ताणें जशें म्हटलें फादर म्हणटाले जशें की कोण तरी थंय मृत जालो म्हणून ते क्रॉस उबारले वता
आणि हांगासर वेगळो जो भाग आसा की थंय देवाची प्रचिती आयली त्यानंतर ते उबारलेले आसा. दुसरो भाग म्हणजे हो ऑर्गनायज रिलीजन असलो नासल्यामुळे हांगासर कोण असो ऑथरायज ऑथॉरिटी दिवपाक असो कोण ना, पूण ताणें आयज ते उबारलेले आसा. त्यामुळे मुख्य आमकां अशें दिसता की जे हो म्हणटा की सुप्रीम कोर्टाचो जो आदेश आसा तातूंत प्रकरण निहाय म्हणजे प्रत्येक गोष्टीचो अभ्यास करचो. थंय वचून अभ्यास करून तांणी जाणून घेवचें आणि मागीरच ताचेर डिसिजन Case घेवचें. to case तोपर्यंत खंयच्या हाका हात लावचो न्ही अशें आमची स्पश्ट भुमिका आसा. जोपर्यंत केस टू केस स्टडी जायना तोपर्यंत. अशी तरेची अनऑथरायज स्ट्रक्चर्स लोकॅलिटी भितर बसून येतात आनी तातूंतल्यान मागीर प्रकरणां जावन दंगल बसून जाली, अशी तरेच्यो गजाली जाल्यो. ओके, ज्यो मुस्लीम कम्युनिटीच्या बाबतींत ती खूब घडटात. मुस्लीम कम्युनिटीची अशी चर्च जातात वा म्हणजे खुरीस जाता गुडी जातात तशी जायनात, बट तरीकय म्हणटात की अनऑथरायज स्ट्रक्चर्स जातात आनी कितें. तुमची भुमिका कितें ह्या सगळ्या गजाली बाबतींत आनी सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा विशीं? See, one point is very clear as far as Muslim places of worship is concerned. If the property is purchased, payment has been made, or it has been gifted by somebody, then such a place, a person is with the due permission of the authority, he can build a place of worship. But a place of worship which has not been purchased but is being built on somebody else's property, such places are very clearly worship, but such places are not accepted. At the same time, having said that for the past few years in Goa, if you go to see, a lot of issues have come up pertaining to the Muslim community, whereas the report, the survey that has come, of course there might be reservations about the survey that it is incomplete, but then what has been in focus has been the Muslim places of religious worship, but the survey tells us something totally different. So at this point we need to understand that each community, first of all the government has been lax at keeping an eye. It has turned a blind eye to when people were using such steps to create to land grabbing opportunities. In most of the cases it is land grabbing. Build a small thing, land grabbing takes place. Yes, in India we are very emotional as far as faith is concerned, but when the first instance, when an encroachment takes place, it is the duty of the government to stop it at first, but the government turns a blind eye. Then a small place becomes slightly bigger, and then it becomes very bigger, and then the emotions of the place, and then every person is interested in taking the maximum benefit of it. So this, I think we need to be very clearly state that the first thing, the government needs to be very clear. या एक गजाल बाकीच्या पॉयंटा बरोबर वचची पयलीं ज्या हातूंतल्यान आमी उलोवपाक शकतात ते जो आसिफ बाबान पॉयंट काडलो, लँड ग्रॅबिंग, जमीन बळकावपा खातीर देवाचो वापर करप, देवाच्या नांवान पयलीं थंय कितें तरी सुरू करप आनी मागीर ती जमीन घेवप, अशे तरेच्यो गजाली घडटात. ह्यो हाजेर कितें करप, हें घडटा काय ना जयेश, तुका कितें दिसता? लँड ग्रॅबिंगाचो जो भाग आसा न्ही, म्हणजे त्या विशयी सुद्दां आमी आतां जेन्ना ह्या संदर्भात काही संपर्क केले तर देवस्थानाच्या हांच्यांनी सांगले की त्या भागान अशे अनैतीक गोश्टी घडटाले. त्या दृश्टीन एक आमी हो मुद्दो लक्षात घेवं शकता की बाबा कितें तरी चरस, गांजा आनी अशे तरेचे प्रकार त्या जागेचो वापर जाता, त्या ऐवजी धार्मीक कारणां खातीर, बऱ्या गोश्टी खातीर समजा जर ताचो सकारात्मक वापर जाता, तातूंतल्यान लोकांक कितें मेळटा, थंय तर चैतन्याचो स्त्रोत मेळटा. मुख्य म्हणजे ती जागा वर्शिपाची आसा, म्हणजे थंय येवन पुजा अर्चा, धार्मीक संस्कार केले वता. हो जो भाग आसा न्ही तो सकारात्मक भाग तातूंतल्यान वता आनी त्यामुळे म्हाका दिसना आतां हांगासर उदाहरणच सांगपाचें जालें हे जे मारुतीचें देवूळ आसा, टॅक्सी स्टँड आमचे कदंबा स्टँडाचेर पणजे, थंय एक टॅक्सी चालक आसा जावं आनी कितें आसा, तो येता सकाळी फुडें थंय पांया पडटा आनी वतना ताच्या मनान एक बरो संस्कार जाता. आणि हे आमचे टुरिझमाच्या दृश्टीन सुद्दां बरेच फायदेशीर आसा. त्याच्या मनात कितें तरी नेगेटिव्ह विचार टुरिस्टां बद्दल येवच्या पेक्षा पॉझिटिव्ह ताचेर आयज आमी म्हणटा म्हणजे की तुमकां अशें म्हणपाचें आसा की थंय रस्त्याचेर तें रिलिजियस स्ट्रक्चर नाशिल्लें जाल्यार ताच्या मनाक विचार येतलोच, तो घरा कडेन पांय पडून येना, तो घरा कडेन मोटरसायकल स्टँडाचेर मोटरसायकल घेवन येवचे पयलीं देवळां वचून पांय पडना, थंय आसल्यारच ताका मनाक बरो विचार येतलो. घरा कडेचो देव ताका बरो विचार दिवपाक शकना. नाही, घरा कडेन देव हो भाग तर जालोच, पूण प्रत्येकाचे एक म्हत्वाचे सामुदायिक जे आसा न्ही, सामुदायिक
वर्शीप करपाचें म्हणजे थंय संस्कार करता धार्मीक पुजा अर्चा सो पंचोपचार तुमच्या पुजा मतान प्रत्येक अशे तरेचे स्टँडाचेर दिसतात. अशी तरेची स्ट्रक्चर्स आसची? प्रत्येक स्टँडाचेर आसची. हो कित्याक निर्माण जाता आतां जर आमी पळयलें हांगासरलेंच हें उदाहरण, तर जर थंय देवूळ नाल्यार ताका खंय देवळान वचपाक जाय तर खंय तरी मळ्यान वचचें पडलें किंवा महालक्ष्मीच्या देवळा खातीर ताच्या घरांत देव म्हणजे आसता न्ही? धार्मीक गरज आसा ही, मात्र त्यामुळे तुमकां तर हे दिसता की उबे प्रत्येक रावतात. बस स्टँडाचेर, प्रत्येक टॅक्सी स्टँडाचेर, प्रत्येक मोटरसायकल स्टँडाचेर ही अशी तरेची रिलिजियस स्ट्रक्चर्स हळू करून तुमकां कितें दिसता? वॉट यू फील अबाउट इट? I personally feel it is creating an obstruction for clear public movement. I think a person can be religious, not necessarily he needs, at every place he needs a place of worship, say in taxi stand or then is traveling or things like that. I don't think it is very rational for to have places of worship at every, the town and country planning or whatever, who are the policy makers need to have a residential area where there is a good number of people. They should have prefixed places where religious structures can be had for different communities. A proper planning needs to be had, and such I think on the roads where people traffic, and sometimes of course I agree with father that people out of sentiments build crosses to prevent such accidents taking place, but when these crosses themselves turn out to be causes of accident, I think we need to be very clear that all obstructions on the road, that needs to be taken care of. Father, what you feel? No, first of all, the first place of worshipping God is our own heart. Exactly. You know, I think everyone believes that the best place to worship God and to encounter God is our own heart. First of all, we have to be witnesses of God's life to others in whichever religion we profess. When we try to be the best Christian and the best Hindu and the best Muslim, that itself is the greatest worship to God. Okay. Now, there are places of worship. Every religion has got places of worship, and as Mr. Asif has said, and also Mr. Thadi, there are samudaya places for worship. We have churches, we have chapels, where people gather every morning, every Sunday for worship. These are our official places of worship. Besides, we have those smaller type of kapelin आमी म्हणटा, खुरीस म्हणटा, तुमी आतां म्हणटा पळय ते road side crosses, they are very small crosses. They are erected, as I told earlier, by a family or by a group of people in commemoration of this and that. Now, there has to be a civic sense also, because we erect religious structures in order to honor God, but we have to see also the welfare of the society. As you put it in the beginning, if this thing obstructs the free traffic and movement on the road, we have to take measures to see that something is done about it. Of course, one cannot go and all of a sudden destroy something or demolish something just because it's this one. It will create emotional disturbances. Okay, but you have to contact the persons who have erected it, and in the light of what the Supreme Court has said, see in what way it is unauthorized. Maybe it is authorized. Maybe the person has erected a cross in his own Property. land, in his own property. Then who can say that that is unauthorized? You know, I am erecting a cross in front of my house. Can you say that it's unauthorized just because it's a cross? That's the thing. I suppose my brothers here also will say the same thing. You know, but as I think you were saying, Mr. Asif was saying, sometimes it's a small structure, then it starts, what do you call it? Becoming bigger, and then I don't know, those things have to be avoided. बट मेन पॉयंट कितें आसा तातूंत की थंय जें आसा न्ही की आमचें सरकार आसा न्ही हें निधर्मी आसा. सो नॅचरली ते गव्हर्मेंट जशें म्हणटा की आमकां उदक जाय न्ही, उदक जाय जाल्यार ताचें प्रोविजन करूंक जाय. सो तशीच धार्मीक ही गरज आसा म्हणून हे उबे रावता. न्ही, कितली कडेन गरज? ते तर ताणें प्लॅनिंगान जर घेतले न्ही, न्ही, हांगा लोकच बांदतात. नॅचरली हांगा लोक बांदतात आनी प्रत्येक लोक सांगता की आपली गरज म्हणून. गरज कितली कडेन? प्रत्येक गांवांत देवूळ आसा, एक न्हय 4-4 देवळां आसात, चर्च आसा, कितलीशीं कपेलां आसात, मशिदी आसात, आनी कितली जाय? म्हणजे कितली गरज आसा पळय. थर्स्ट इज मोर हे सुद्धा हातूंतल्यान नो, दिसून इज येता इट की थर्स्ट लोकांक ऑर खूप गरज आसा भितरल्यान अजून. थर्स्ट ऑर इज इट अ शॉर्टकट की म्हाका त्या पयसुल्ली देवळां वचपा नाका, म्हाका हांगच्यान कितें तरी रेडीमेड जाय. आज प्रत्येक गजाल रेडीमेड जाल्या, देवूय रेडीमेड म्हाका लागीं जाय म्हणटकच हांव तो उबारतां.
तशे तरेन म्हाका मोटरसायकलीचेर उबो रावत थंय प्रसाद घालपाक मेळपा जाय. हांव मोटरसायकल घेवन देवाक दुसऱ्या देवळां वचचो ना, पणजेच्या बस स्टँडा वयल्यान मळ्याक देवळा कडेन येवचो ना. म्हाका थंयची थंय जाय. इज इट दॅट शॉर्टकट मेंटेलिटी वीच इज क्रिएटिंग दीस प्रॉब्लम? नाही, पण शेवटी मुख्य मुद्दो कितें आसा, जर आमी लोकशाही म्हणटा जाल्यार हांगा लोकांनीच उबे केल्ले लोकां खातीर आनी लोकांचेच आसा न्ही ते. सो तो भाग कित्याक आमी डिग्लेक्ट जे करता? तातूंतल्यान कळ्ळें म्हाका, नेगेटिव्ह कितें मुद्दो फायदो? कळ्ळो. एकच गजाल जी तुमी सांगपाक शकतात ह्या गजालीचेर, फादर मेड अ पॉयंट दॅट देर शूड बी सिवीक सेन्स. एक नागरी कर्तव्य आसता आमची आनी नागरी जाणीव आसपाक जाय नागरिकाच्या नदरेंतल्यान. ओके, वॉट इज मोर इम्पॉर्टंट, द सिवीक सेन्स ऑर द रिलिजियस सेन्स? विच इज मोर सुपिरियर? We have to be a little sensitive here, because religion brings a lot of sensitivity in the minds of the people and in the emotions of the people. You know, whether it is Hindu or Christian. Suppose tomorrow, we have seen it on the papers, no? There is a cross vandalized, people of that community get all upset. What's happening? There is a Gumti which is vandalized, the people of that community get upset. What's happening? So this is natural. But I should say we are first human beings and then members of our own religious affiliations. Is it human being or we are first citizens of the society? I'm coming to that. Because we are human beings, we belong to a society, we belong to a state, we belong to a nation, and that has to be what I was telling you about. We have to have that civic sense. Civic sense. Because we are, first of all, human beings staying at a given time in a given place. Religion, it is our personal affair. Also, it has to be dealt with great sensitivity. But I suppose the civic sense has to come first. कितें तुमच्या कोतान कितें? वॉट इज इट? मुख्य म्हणजे हो सेन्सिटिव्हिटीचो भाग आसा न्ही, हो भाग आमी एग्री करता की रिलिजनामुळे जसे फादर म्हणटाले की सेन्सिटिव्हिटी जी आसा न्ही सामाजीक हाचे विशीं वाडटा. सामाजीक संदर्भात नेगेटिव्ह कितें फिलींग येना ते वर्शीप केले की आनी कितें जालें म्हणून. थंय समजा एक बार किंवा आनी कितें आसलेलें ताचो कितें परिणाम जातलो अशे तरेचे बळकावपाचे प्रकार आयज वाडत आसा. म्हणजे अनधिकृत हो जो तो आसा कळ्ळो म्हाका, पूण मुद्दो हांगा म्हत्वाचो जो आमी डिस्कस करताले तो जाचेर असीफ बाबांनी सांगचें, हांव नागरीक पयलीं काय धार्मीक मनीस पयलीं? तुमच्या कोतान कितें? हे नागरीक हो धार्मीक आसतात न्ही. न्ही न्ही, हांव नागरीक पयलीं काय धार्मीक मनीस पयलीं? पयलीं कितें? पयलीं कोण हांव? तुमच्या कोतान कितें? कोण पयलीं? हांव नागरीक पयलीं काय धार्मीक मनीस पयलीं? धार्मीक म्हणजे तुम्ही नेमके कितें म्हणू शकता की ते हो नागरीक आसा न्ही हाचे विशीं धार्मीक संस्कार जर जाले तो बरो जाता. हे तुम्ही सांगपाक सोदनात जाल्यार इट इज फायन, नो प्रॉब्लेम. स्पश्ट मुद्दो बट आसा. नागरीक पयलीं तुमकां कितें दिसता? नागरीक पयलीं काय धार्मीक मनीस पयलीं? The very question whether it is dharmic first or human being first, I think this very separation is not justified, because the whole process of human creation that builds a sense of togetherness with God Almighty, and civic sense naturally is the outcome of good religious teachings and training. That's very nice. Correct? That's what Civic we are sense, Okay. if we have coming to the developed a same sense of point. civic sense, it is because there have been great reformers and teachers who have come out and told us what civic sense is. सो बेसिकली हॅव्हिंग सिवीक सेन्स वा एक नागरिकाचें कर्तव्य हांवें पार पाडप वा एक नागरिकाचे कर्तव्याचे भावनेंतल्यान हांवें ह्या सगळ्या गजाली कडेन पळोवप हें प्रत्येक धार्मीक मनशाचें कर्तव्य आसता, बरोबर? आनी त्या धार्मीक मनशाच्या कर्तव्यातल्यान खंयचेय रिलिजियस स्ट्रक्चर जर एक लोकांक जर त्रासदायक ठरता जाल्यार तें काडप हें म्हजें पयलें धार्मीक कर्तव्य अशें तुमी सांगपाक सोदतात? Yeah, I agree with what we say. When there is disturbance for people in public places, yes, these obstructions in public places needs to be done away with. But having said that, I have to bring 2 or 3 issues that have happened in Goa, where one example was Ekta Nagar in Mapsa, where Muslims purchased their own land and were saying prayers. One night some miscreants came and demolished the compound and destroyed a few things, and after that the deputy collector passes order that this will not, no more prayers shall take place over here, on the basis of a police report that if such prayers takes place there will be communal riots. Now the Constitution of India is very clear that each individual has the right of practicing his faith. Now if he has purchased a particular land
put it, no? The due process of getting authorization, that is necessary. But there have been cases where on the basis of residential objection, there have been punches that were refused to give occupancy certificate. So these things also need objections in public places. If the land is a scheme to land grabbing, then that needs to be got stopped. your point. हाचेर आमी सांगूंक सोदता कित्याक ही केस आमकांय खबर आसा एकता नगराच्या संदर्भात जरी ऑक्युपन्सी आसली किंवा आनी कितें आसलें तरी पॉयंट कितें घेतलो डेप्युटी कलेक्टरान की घर जरी तुमचें आसलें तरी फाल्यां पब्लिकाक कितें प्रॉब्लेम जाता जाल्यार तुमी व्हडली सावंड सिस्टम किंवा अशें कितें लावं शकना अशें जें आसा न्ही त्याच पॉयंटाचेर ताणें तें ऑब्जेक्शन घेतलेलें की अशें कामा मुळे बाकीच्या ऑब्जेक्शन आसा प्रॉब्लेम प्रेयर्साचो आशिल्लो काय प्रॉब्लेम सावंडाचो आशिल्लो? प्रेयर्स थंय येताले लेट जाताले प्रॉब्लेम सावंड लावन प्रेयर्स करता ताजो आशिल्लो काय प्रेयर थंडपणान करतात ताजो आशिल्लो? प्रेयर्स करता न्ही ते करतना बाकीच्यांक जे कितें ऑब्जेक्ट जाता Because of sound system. हय ताणें थंय बाबा ती सो prayer- सावंड सिस्टम नाका, हय. वॉज द पॉइंट. प्रेयर्स नॉट ओनली फॉर द साऊंड आय हॅड गिवन एक्झाम्पल दॅट साऊंड सिस्टमा खातीर जशें एखाद्या घरान आसा तुमचे म्हणून तुम्ही साऊंड सिस्टम व्हडल्यान लावं शकना कारण बाकीचो सायडीचो ऑब्जेक्ट करूं शकता. सिमिलरली थंय प्रेयर करता सुद्दां जाल्यार ताणें कितें कितें घेवचें किंवा ताजे कडल्यान परमिशन आसा काय प्रेयर करपा खातीर. रावपाक घर दिल्लें आसता तें वेगळें आसता न्ही, जेन्ना तुमी प्रेयर प्लेस म्हणून वापरताले तेन्ना ते वेगळे जाता. सो तशी ऑथॉरिटी घेवची अशी थंयच्या लोकांची मागणी आसली आनी तशें ते जावंक ना म्हणून ते डेप्युटी कलेक्टर हो विषय जो काढलो ह्या हातूंतल्यान कळ्ळें तुका, दीस इज अ टोटली डिफरंट सब्जेक्ट ऑफ डिबेट जाचेर आमी डिबेट करपाक शकना. बट आतां आमी जो पब्लीक न्युसन्स म्हणटात